आज रवी नायकान एक स्टेटमेंट मारला की जे लँड आसा ती आमची अस्मिताय, ती आमची एन्सेस्ट्रल लँड आणि आमी साल्वार करपाची गरज आसा म्हणून. रवी नायकाक एक सांगपाक सोदता की मानता तीच आमची अस्मिताय, तीच आमची माय. गोंय म्हणल्यार आमचे खंय तरी भांगरभूंय म्हणून ताणें गेल्ले वता आनी कितलीशी कविता तेजे जाल्ल्यो आसा. पूण आयज 20 ते 25% चड लँड ऑलरेडी नॉन गोवन्सांनी घेतिल्ली आसा हे लँड. आनी आतां म्हाका दिसता खूब लेट जाला, अजुनूय टायम आसा आमकां एक जावन खंय तरी ते लँड वाचोवपाक. सांगपाक सोदता रवी नायका की जी ही लँड विकपाची पद्दत चालू केला ती खंय काय म्हणल्यार ही सिस्टमा खातीरच फॉल्ट आसा. कशी काय म्हणल्यार आयज समज एक खंय तरी गोंयकार परमिशन घेवपाक वता, ताका म्हयन्यांनी आनी वर्सां लागतात कितें तरी परमिशन्स घेवपाक, पंचायती जावं TCP जावं खंयचें परमिशन घेवपाक. पूण तोच एक दिल्लीवालो किंवा नॉन गोवन वता त्या परमिशनाक ते पयशे खावन विथीन 15 दिसां किंवा एक विका भितर तांकां ते परमिशन्स मेळटा. समज चिंता की एक गोंयकार समज म्हयन्या लायनी रावन ताका जी ती परमिशनां मेळना, तो फ्रस्ट्रेटेड जाता, तो खंय तरी उचांबळ जाता, पूण कितें करूं. तेन्ना ह्या फ्रस्ट्रेटेशनान ते लँड खंय तरी विकतात. म्हाका दिसता की सरकारान लोकांक सांगपाचे परस पयलीं आपल्या सिस्टमान अशी लूपहोल्स आसा ते फायंड करपाची गरज आसा. खुबशे असे जागे आसा जे नांवार ना किंवा ते भायरच्या देशांत सेटल जाल्ले आसा. तेंचे फर्स्ट पेपर सुद्दां करून लँड विकिल्ले आसा अशें आमच्या कानार पडलां. पूण हांव मागता रवी नायका कडेन सिस्टमा वांगडा बस, तुजे डिपार्टमेंटा वांगडा बस, तुजे सरकारा वांगडा बस आनी एक अशें सोल्युशन काड की गोंयकारांचे लँड नॉन गोवन्साक विकपाक मेळपाक जायना ही खंय तरी एक लॉ पास कर. एग्रीकल्चर लँड सुद्दां हेच्या पयलीं खुबशे कन्वर्ट जाल्ले आसा, तेजेरय इन्क्वायरी बसय आनी ते कन्वर्जन केला ते परत सेटलमेंटान जे हाडले आसा ते परत एग्रीकल्चरान हाडपाची तयारी कर. आयज फक्त उलयले हे गोंयकारपण ते गोंयकारपण म्हणून जायना. खंय तरी आमकां दिसपाक जाय आमी कितें स्टेप घेवपाक जाय. आमी उठले सुटले गोंयकारांचे घालता, अरे गोंयकार लँड कित्याक विकता हें पयलीं चिंतात. सो हांव रवी नायक आनी सरकारा कडेन मागता की हें लँड विकपाचें तुमी तुमच्या लेवलाचेर बंद करपाक शकता. TCPक समज गट धरलो, बाकीचे डिपार्टमेंटाक गट धरलो, खंय तरी हें बंद जावपाक शकता. कित्याक काय म्हणल्यार थोडेशे लँड उरला. आयज एक घरान 2 चले 3 चले आसा, तेंची मुखाल्ली पिळगी वाडटली आनी ती पिळगेक आमचे कडेन ते जागे आसा काय ना कितें ते घरां बांदपाक, तेंचे फॅमिलीक सेटल करपाक. गोंय धाकटुचें, तेतूं भितर आमी ते विकतात. मानता हांव थंय भायर एनवायरमेंट सारकें ना, एटमॉस्फियर सारकें ना, सगळें मानता. ते हांगा येता हॉलिडे होम करपाक, ते हॉलिडे होम करपाक सोदता. आमी खंय तरी आमची अस्मिताय राखपा खातीर तेंचे हॉलिडे होमा खातीर आमची अस्मिताय दिवपाक शकना. सो हांव मागता सरकारा कडेन हेची बेगींतले बेगीन आयज तुमच्याच मंत्रिमंडळाचो रवी नायक उलयता, सो हेचेर जातना घेवपाची गरज आसा आनी खंय तरी एक लॉ पास करा जे गोवन लँड नॉन गोवन्साक विकपाक शकना.